आयच्या ह्या मिसा बलिदानांत पेनां दे फ्रांस सायबीण मांयक फुडें घालून आमच्या दोर एकल्या पासत मागतना ह्या संवसारांत आयलोली पिडा नोपयत सांगूंक त्याच देवाची कृपा आमकां दोर एकल्याक मागून घेवया। बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमेन। सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं, तुमचेय सोवे आसूं। मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दोबाजीक परब समारंभता। जेजू आमकां दोर एकल्याक ह्या संवसारांत ताचे गोवाय सांगूंक आपयता। आमी दर एकली उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान त्याच जेजूचे गोवाय सांगूंक ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमकां देवाची कृपा मागून घेवया। आनी जितले पावटी आमी जेजूचे गोवाय जावंक चुकल्यांव ताची दूख धरून देवा लागीं बॉक्सणें मागून चुकलीं बाराबोर म्हणुया। हांव पातकी स्वर्गोद्वेतार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता। मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पापकां केल्यांत। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध। हे पासत भाग्यंती सदांच सांकवार मरे सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता। स्वरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भुकसून आमकां सासणाच्या जिवीताक पावूं। आमेन। सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर। मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस्वरा देवा स्वर्गीच्या राया स्वरपदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार कोत्ताव। आमी तुका दिनवासताव। तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव। सोमिया जेजू क्रिस्त बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटाय। आमची काकलूत कर। तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय। आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगा ती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्त एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर। आमेन। प्रार्थया। देवा आमच्या मोहिमेवंत बापा तुझो पूत जेजू आयच्या दिसा स्वर्गार चडून गेलो। ताच्या स्वर्ग प्रवेशांत आमचे मनशा सैमूच ताणे उबारून व्हेले। ताची मोहिमा आमचेच मोहिमेचो भरमसो कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे। ह्या वर्त्या गुटा पासत संतोसपुरीत काळजांत आमी तुका दिनवासतांव आनी ह्या संतोशांत आनी भरमशांत आमकां सदांच जियेशी कर म्हूण आमी मागतांव। आमच्या सोमिया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक। आमेन। मोगाल दिवन जेजून आपलो वाव सुरू केलो तेन्ना ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो। त्या दिसा पुरण्यान ताणें सगळ्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणें विचून काडलेल्यो दुर्तुतांक ताणें आज्ञा दिली। ती सगळी खबर म्हाज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या। आपल्या पोश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवो आसता जिनोस्वार पुरावे दिले ताणें तांकां दाखयले। 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशीं तांचे कडेन उलयलो। तांच्या सांगातली जेवणार आसतना जेरुसाल्यांतले कोडसोरोना जावंक पूण बापान केल्ले पासावणेक रावूंक जेजून तांकां फरमायले। ताणें सांगले ही बासावणी बसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या। जुवावान उदकाचें स्नान दिलें पूण तांकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें। ते सगळे जमलेले आसतना ताणें जेजू कडेन विचारले सोमिया इज्रायलांत तूं आतां नव्यान राजकोटी तापूंक वेताय। जेजून तांकां जबाब दिलो
बापान आपल्या पोथवेन नेमलोले काल आणि गोड्यो जाणा जावन तुमकां पडले ना, पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले आनी जेरुजाल्यांत सगळ्या दुदेवांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या शिमान पोर्यान तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. हे सांगल्या उपरांत ते पळता आसतना जेजू वयर वयर उबारून बेलो आनी तांचे दोळे मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चोडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावनूच आसले. ओचीत धवे आंगोस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. ताणीन म्हणले, गालिलाच्या मनशान तुमी अशे स्वर्गाक नदर लावनूच कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून वेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच परत येतो. देवाचे उतर. देवाचे वडोकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्वराक जोर. सगळीं म्हणुया सर्वेस्वराक जोर. सोमेस पोर्जानू ताल्यो पेटात सोतोसाचे उल्लास सोडून देवाची वाकाणणी करात. कित्याक भोववर्त्या सर्वेस्वराचे मनशांनी बी दवरचे. सगळे प्रितुमेवेचो व्हरतो राजा तो. तो बाब स्वतःचे उल्लासा मदे देव चोडटा सरकार. तुरतुऱ्याच्या गणगणान सर्वेस्पूर चोडत वेता. आमच्या देवाच्या मानात वाजंत्रां वाजोयात गाजोयात. आमच्या रायाच्या मानात वाजंत्रां वाजोयात गाजोयात. तो बाब आके प्रितुमेवेचो राजा तो. सगळे ताचे निपुणायेन ताच्या मानाक वाजंत्रां वाजोयात. राष्ट्रा वयर देव राजवट चलयतात. पवित्रायेच्या शिवण शिवासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. तो बाब भाग्यवंत पावलून एफेस्कारांक बरयलेलें चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचो देव मोहिमेवन बाप ताची परिपूर्ण ओळख तुमकां मेलचे खातीर जानवाय आनी उगडापे केल्ल्या गुटाची समजणी दिता. तो आत्मा तुमकां दिवं कसल्या उंच भरवशाक देवान तुमकां आपयल्यात. केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या. आनी कसली मीत मेन नासलोली पदवी आमा भावात्या सोवें ताचें बोल दाखोल करता. हें सगळें तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक उजवाड दिवं. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेल्लांतलो पुनर्जिवन केलो, स्वर्गार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगळ्या पोरदानां अधिकाऱ्यांक पदव्या आनी राजा वयर ताका दवरून ह्या आनी येवचो आसा त्या काळांतल्या कसल्याय नांवाचे सोटे वयर ताका घालो, तेन्ना ताणें क्रिस्ता सोवें ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगळ्यो वस्तू ताच्या पांया तोळा घाल्यो आनी ताका पवीत सोबेचें मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगळ्यो वस्तू संपूर्ण करतल्याची पुर्ती. देवाचें उतरें. उद्गार सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोय. वचात सगळ्या राष्ट्रांतले शीस करात. संवसार सोंपो पर्यान हांव तुमचे सांगाती आसा. सर्वेस्पराक जोय.
तुमचेय सोबे आसूं. मातेवा परमणे तुजो क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. इकरा शीस गालेलियाक शेसून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले. ताका पळयला फुडें ते ताच्या पांयां पडले. तोरी तातले थोडे दुबावले. शेसून फुडें सरून म्हणले, स्वर्गार आनी संवसारान बापान म्हाका सोपली पदवी दिल्या, म्हणटूच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजे शिस्त करात. आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दियात. आनी सदांकाल हो संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. शेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी जेजूच्या स्वर्ग प्रवेशाची परब समारंभतना आमकां दर एकल्याक जेजू ताचे गोवाय सावन कापयता. देखून ह्या संवसारांत आमी जियेताना जेजूचे गोवाय कशें आमी दर एकल्यान जिवंक गरज. आमच्या उतरांतल्यान आमच्या कोरण्यांतल्यान आमी दर एकल्यान जेजूक परगटूंक गरज. आनी हें करतना आमी दर एकले जाणात आमच्या जिवितांत जायते कश्ट भितर सरतले, जायत्यो आडखळ्यो आमकां भोगच्यो पडटल्यो. इतलें आसतनाय जेजू आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां आश्वासन दिता, आपूण तुमच्या सांगाताक सदांच आसतलो. देखून संवसारांत आयलेल्या आडखळ्यां मदीं, संवसारांत आयलेल्या वायटां मदीं, संवसारांत आयलेले पिडे जेजू आमच्या सांगाताक आसा हें स्वत आमी मानून घेवया. आनी जेजू जरी तर आयज स्वर्गार गेला जाल्यार आमकां दर एकल्याक भरवसो दिवन गेला की तो स्वर्गार भितरच आमकां एक शारुती पाठयतलो. आनी होच पवित्र आत्मो आमकां दर एकल्याक देवाचे कुरपे पोरमणें आमचें जिवीत जिवंक शिकयतलो. देखून ह्याच पवित्र आत्म्याक आमी आमच्या जिवितांत आपणावंक सगळीं ह्या जेजूच्या आश्वासनाक आयकें आमी रावया. आमच्या बाबार्थाचे स्वता आमकां सारया. सत्वंता देवाक, सर्वशक्तिदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या अवस्थाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यासुताक आमच्या सोन्याक तो पवित्र आत्म्या अदी कोणी समर्पण आंकवार मरी धायन सोरमनो पोस पिला ताकाल ताणें कोस सोसले ताका कोसार चोडलो तो मेलो आनी ताका लेखी दिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन सारो स्वर्गार चोडलो तर पदवीदार देवा बापाच्या उसऱ्याक बसला आमची थोडीशी मागणी आमी देवाक उभार घेत आमचो जबाब जातलो. दोळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची कातमत कर. आमच्या पाप साहेबा इस्म साहेबा पासत यादनिका आनी मोत्राशा पासत आमी मागूया. तांणी जेजूचे खरे गोवाय जावन जेजूक परगटूंक तांकां कृपा फाव कर म्हूण देवा लागीं मागूया. दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची कागद. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी धर्माचो कसलोच भेदभाव करिनासतना पुर्जेच्या बरेपणाक पासत देवा वरूंक तांकां कृपा फाव कर म्हूण मागूया. दोयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची कागद कर. ह्या संवसारांत कोवीड ही पिडा जी पसरल्या ती देवाचे कुरपेक उद्देशीच नकोय जावंक आनी जी कोण पिडेंत आसा तांकां पिकोवणी फावो जावंक, जी कोण मेल्यांत तांकां सुर्गीचे सुख फावो जावंक देवा लागीं मागूया. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आमचे दर एक कुटुंब देवाची जिवी मंदिरां जावंक आमच्या कुटुंबांनी मोग शांती सहजकाय आसूंक देवा लागीं मागूया. दोळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काळ कर. मोगळ बापा तुज्या मुखार थोडीशी मागणी आमी घातल्यात ते दोयेर आयकून घे. आनी आमी दर एकली आमच्या जिविता वरी आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां निर्मीत क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं आमेन. Tell you.
मोच्या बाबा भयणीनो ह्या वचनांनी तुमचे बोलिला स्वर्गोदेदार देवा बापाक पांचात असणे सांगून म्हणतात प्रितिवंता बापा तुझ्या पुता जेजूचो स्वर्ग प्रवेश समोरून घेऊन हो वाकांडेचो योजना आम्ही तुका समर्पित आहोत. त्या योजनात तुका आमची कालती देणी भेटून आणि तुझ्या मोहिमेवंत जिवितात आमकां वांटो दिताय तो घेऊन संवसारी आशा आणि वडदीक सांगूक आणि स्वर्गीच्या मोहिमेवंत जिविताचेर आमच्या काळीज आणि मन दवरून आमकां फावो कर म्हण आम्ही मागतात. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमची सोमे आसो तुमचेय सर्वे आमची काळजां उबारुया. आम्ही ती सर्वेस्वराचा सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करू फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा स्वर्गोदेदार आणि शास्त्रांच्या देवा स्वर्ग खाणी आणि स्वर्ग थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आम्ही तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा स्वामी जेजू मोहिमेवंत राजा पातकाचेर आणि मोरणाचेर जैत व्हरून देवदूताच्या चैता घालवना मध्ये प्रभाजान स्वर्गात चढून गेलो. देवा आणि मनशा मध्ये मध्यस्थितो संसाराचो मनसुबीदार आणि स्वर्गीच्या दोलबाराचो दोनी आमकां सांडून वेचाक न्हय पूण आमचो बरोबसो जावच्याक जेजू आमचे मदलो तुजेशी बापा उतरून गेलो. जेजू पवित्र सोबीचो रोंब आनी मस्तक जंय तो गेला थंय आमीय वचूंक आशेता. देखून भास्काच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संसार आनी स्वर्गीचे स्वर्ग दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो स्वर्गेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार भल्ला तुज्या वैभवान तूं स्वर्गी तुका आसोय चोय स्वर्गेस्वराची नावी आतां ताका आसोय तूं स्वर्गी तुका आसोय चोय बापा परस तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची स्वर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. सावजी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पडची. तेच परी जेवणसातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आपले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नवे आनी सासनीक करारांचे हें रगत पातकांचे बॉक्सने मेळच्याक तुमच्या पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत देवा रावतले हें म्हज्या उगडासांत करात. पावार्थाचो गूट उरगुटया जेजू मेलो जेजूची वंशाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काच तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतोले आमा समेजताक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वराक पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापाक फिलीप नेरी आमच्या घोंगडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान पाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आमी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परचडीत मुखामळ पडलो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती भाग्यन जुजे तिचो पोती भाग्यन दोन दुता आनी सर्व खाणी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वाटो दी
तांच्या सांगातार तुजी महिमा गावप आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाताक त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवीदार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. सगळे आमी बाराबर जेजू चुकयल्ले प्रार्थना म्हणया. आमच्या बापा सुरगीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य संख्याय, तुझी खुशी स्वर्गा जाता तुझी संसारान जावं. आमचो दिसपट्टो एक राज्य सांगता दी आनी आमी आमचे चुकलेले आहा बक्षिता तुझे आमची पात्रां बघस आनी आमकां थळ्ळें पडूं देवं नाका पूण वायटांतली आमकां आनिवाद सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां आनिवाद दया करून ह्या जिवितान संवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडगुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुळतील सर्व पातकांतली सदय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सोन्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोदीच्या भावार्थाचेर दिश्टिका आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोन्याची शांती सोऱ्याका तुमची सोबे आसू तुमचेय सोबे आसू एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शरी संसाराचे पाप काडटली आमची काकलत कर देवाचे शरी संसाराचे पाप काडटली आमची काकलत कर देवाचे शरी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिशेवतल्याक सासनाचे जिवीत मेळो सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत अशें म्हणटा की म्हजे धरती आनी कास्ता आडीन आसा म्हजे काकतीन म्हज्या अपन्यान तसोच कुडी म्हाका भलायकी आनी अपवाद आसा ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ते सुकले आमी सुभागी सूत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गीच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताक जेजूक सोर्गार उबार आमचे मनशा स्वयं तुवें तुजे मोहिमेक पावयलाय आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या देवीक जिवितांत वांटो दिताय तूं आमच्या काळजाचे अत्रेक आनी सगळें आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून क्रिस्त आमच्या सोन्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सोबे आसूं आनी सो पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो आमच्या दर एकल्याचेर आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे ओडून तुमका